Surrender all to Him. I freely give. I will ever love and trust Him. आमी हरी एकली मागलेली, आमी हरी एकली देवान आपयलेली. पयलो विशय ह्या प्रॉपेटीक मिसांव आसो आमकां प्रवादी जावन मागला आनी ता देखून पयिल्लें आमी प्रवादपणाक देवान आपयलेली, देवान विंचून काडलेली म्हणलें आमकां ह्या भावा मारिफात उगडापें जालें, समजूंक प्रयत्न केलें. त्या देखून तूं जेरामाया प्रवादी अध्याय 20 आनी 9 वाक्या 11 म्हणटा, वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय, तुमच्या केस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो, बरवशान बरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो त्यो येवजण्यो. Praise the Lord, praise the Lord, alleluia, alleluia. त्या देखून तूं जेरामाया प्रवाद्या मारिपात परत तो सुसोमी आमकां म्हणटा, अध्याय 1 वाक्य 5, आवयच्या कुशव्यांत रुका रसच्या आदीं तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मच्या आदीं हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कशें हांवें तुका नेमलो. Praise the Lord, praise the Lord. आमकां हर एकल्याक सुमयाच्या त्या तिदोड्या मिसावाक आपयलां, मागलां, विसोन काडलां ह्या जागपणाच्या, रायपणाच्या आनी प्रवादपणाच्या. त्या देखून पाद्रापान सांगल्या प्रमाणे आमी सक्कड राय, आमी सक्कड याजक, आमी सक्कड प्रवादी आनी असल्या मिसावाक आमकां विसलां, आमकां अभिशेक केला. आनी आमी आयकता पवित्र स्नानाच्या साक्रामेंता मारिफात पवित्र आत्म्याचें येणें जाल्ल्या वरवीं आमी जेजू क्रिस्ताक न्हेसलां. आमी देवाचीं भुरगीं, पूण जेजू क्रिस्ताक आमचें कावाचें जावन आमी न्हेसलां आनी आमी सगळां ताका आमी सर्वाल्लीं जावन आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. आनी वस्तू सोमी जेजू क्रिस्त आमचे खातीर ह्या संवसारांत आयिल्लो. ताच्या रक्ता मारिपात आमकां तांणी धुवन नितळ केल्लें. सांबावलो रोमाकारां बरोवन अध्याय 5 वाक्या 8 तेंत म्हणटा, पूण तुमी, पूण आमी पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आमचो कितलो मोग करता तें दाखोवन दिलें. ताच्या पुता मारिपात देव आमचो कितलो मोग करता, त्या पुतान आमचे खातीर ताचें रगत वरोवन आमकां जिवीत दिलां. तर मोगाचें न्हू, आतां आमी उबे रावया. तेच जेजू क्रिस्त आमचो एकलोसो सोमी, आमचो एकलोसो देव, तो रक्षक, बळवंत, सोडवंदार. आनी ह्या सोमयाक आमी गीत गावन आमी ताका अर्सिया, ताका आमी नमान करया, कित्याक ह्या सोमयान आमच्या पातकांचो नाश केला, आमकां कुर्सार मरोन जिवीत दिला, आमकां ताचे सीस जावन हर एकल्याक मागला. आमी ताची ताका सर्वल्ली आनी ह्या क्रिस्ताक आमी न्हेसल्या, ह्या क्रिस्ताक आमी भुरगीं जाल्या. तर ह्या सोमयाक आमी स्तुती करून, जेजूच्या मानाक आमी स्तुती करून हें गीत आमी गावया आनी ह्या सोमयाक आराधन करया. त्या सोमयाक आमी स्तुती करया. मोगाचें आमकां त्या सोमयाक आमी समर्पण करया, त्या सोमयाक आमी समर्पण करया. आज सकाळीं एक विसरावलो. आज सकाळीं हांव मीस पेटोवंक 7 वरार नजरेत निवास बोंदेल थंयसर मालगड्या सिटी सिनियर सिटीजन मालगड्या भाव भयणीचे वस्ते घर आसा. सो आज सकाळीं 7 वरार गेलो हांव मीस पेटयतलो. एक विचित्र हांवें आज पळयलें. मीस पेटयतलो अशेंच मुखार माळय, माळयेच्या मुखार वयर एक आरसो आसा. एक नाविलो, तुमी पातयेता ना, पूण हांवें सगळें मीस पळयलें. एक नाविलो आमी कांतारां म्हणटाना ते मुखार नाचतलें. एक नाविलो आनी कंतारांचो आवाज चड जाताना आरशाक ताच्या बोंचीन बडयता भितर येवंक. म्हाका भितर भोगलें म्हज्या. आज सकाळीं घडिल्लें, दुसरें दिसा न्ही. सकाळीं 7 वरां मीस पेटा म्हाका भोगलें तें समेत भितर येवन देवाक स्तुती गावं, देवा मुखार नाचूंक आशेता कोण ना. आमची गितांच्या आवाजाक देवा मुखार, देवाक थंय स्तुती गावं, आराधन करूंक आशेता कोण ना. मोगाचें न्हू, आमी स्तुती गायतना आमी मात्र न्ही, आमच्या भोंवरी आसली मात्र न्ही, सगळी सृश्टी, सगळी पृथ्वी, रूख, झाडां, मनश, मनजाती हर एक आमच्या सांगाता मेळटात, देवाची स्तुती गायतात म्हणलें उडासान दवरया. त्या देखून आमी ताळयो पेटोवन, हात उबान नाचून म्हणल्या परी आमच्या सगळ्या काळजा मनात हावन, आमच्या सगळ्या कुडीत हावन म्हणल्या परी, शिरा शिरांनी म्हणल्यात परी आमी सोमयाची स्तुती करया. ही सोमया पावता आनी तवळ सोमयाचें बरेपण, सोमयाची सुडवण, सोमयाची सुडका, सोमयाची भलायकी आमच्या कुडीन, आमच्या जिवितान वालता म्हणल्यार आमी उडासान दवरया. त्या देखून संपूर्ण मनान, लज करनासतना, दक्षिण करनासतना, आमच्या सगळ्या काळजा मनात मनांत आमच्या सगळ्या कुडीत सोमयेची स्तुती करया, सोमयाक आमी आराधन करया आनी हें गीत आमी गावया. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर, हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर, हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती. आतां वयर गावया, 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 स्तुती गावया, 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 स्तुती गावया. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर, हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती. पातकांचो मोग ताणें केलो, आमचे खातीर तो कुर्सार मेलो. पातकांचो मोग ताणें केलो, आमचे खातीर तो कुर्सार मेलो. पातकांतून म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची गांवच्या तयार केलो. पातकांतून म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची गांवच्या तयार केलो. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर, हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती. गावया, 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 स्तुती गावया, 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 स्तुती गावया. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर, हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती. मोगाचेनो आमकां फातक्यांक जांगपुर आमकां थोडे फाटी बघता हांव फातकी, हांव वचत सोमया मुखार येवंक हांव फावो न्हय, हांव वचत म्हूण बघता. पूण सोमी फातक्यां खातीर सोदून आयलो. तो म्हणटा हांव आयला फातक्यां खातीर, भाग्यवंता खातीर न्हय. जावं आमचें तें अस्कर गाय आमचें उणेपण आमचें फाताक आसा मोगाचेनो, ताचे समकर येताना तो दुता नितळ करता, आमकां बक्षिता, फातक्यांक आमकां पोटलोवन धरता, आमचो मोग तो करता, आमचे खातीर ताणें जिवीत वारयलां मोगाचेनो. तेगून आमी फातकी जावंक पुरो, आमी फातकी थरी ताची स्तुती गायता आसतना आमची फातकां सगळीं धुवन वेतात, नितळ जातात, बक्षांनी आमच्या कुडींत वालता, पातकाच्या बांदपासांतलो तो आमकां सुटयता मोगाचेनो. तेगून ताचेर आमी पातयेनी दवरया, त्या सोमयेची स्तुती आमी करया, त्या सोमयाक खाल जाता आमी नामान आराधन करया मोगाचेनो. पातकांचो आसा लागीं, आमकां मोगान आयकता वेगीं. पातकांचो आसा लागीं, आमकां मोगान आयकता वेगीं. स्तुती ताची गावंक आमी कितले भागी, सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी. स्तुती ताची गावंक आमी कितले भागी, सदांच तो आसा आमचे मुखामुखी. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर, हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती. गावया, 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 स्तुती गावया, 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 स्तुती गावया. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर, हालेलुया गावन हसिया करून ताची स्तुती. गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर, हालेलुया गावन करून ताची स्तुती. मोगाच्यानो, सांव पावलो कोरीन घरां बरोवन, पयल्या कोरीन घरां बरोवन अध्याय 8 वाक्य 6 म्हणटा, आमकां आसा एकच बाप, ताचे तावन सोर वस्तू आयल्यात आनी ताचेशी आमी वेता, आनी आसा आमकां एकलोच सोमी जेजू क्रिस्त, ताचे मुखांत्र सोर वस्तू रचल्यात आनी ताचे मुखांत्र आमकां जिवीत वालता, आमी जियेता. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आसा एकत बाप, आसा एकत क्रिस्त, आसा एकत पवित्र आत्मो, आनी हो त्रिएक देव आमचो, आमचो मोगाळ देव, आमचो राखचो, आमची जतन करचो, आमचो सोडवणदार करचो. त्या देखून ह्या देवान परतून आनी परतून उगडापें गेला, हांव एकलो मात्र, म्हजे शिवाय तुमकां दुसरो देव ना. हांव एकलो मात्र, म्हजे शिवाय तुमकां दुसरो देव आसूंक साध्यच ना, एकलो मात्र. निर्गमन पुस्तक अध्याय 20 वाक्यांनी 2 2 तावन 3 म्हणटा, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुका इजिप्ताच्या गुलामपणांतलो भायर हाडिल्लो, गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्लो, तो म्हजे शिवाय दुसरो देव तुका आसचो न्हय, म्हजे शिवाय दुसरो देव तुका आसचो न्हय. त्या देखून एका निजा देवाचेर पातयेनी उपादेश 10 आनी पयलो उपादेश म्हणटा, एका निजा देवाक मान दी, आमकां एकलो मात्र देव. Praise the Lord, praise the Lord. मोगाच्यानो, कश्ट येवंक पुरो, समस्या येवंक पुरो, जिवितान सोडून गरोवंक पुरो, आसलें सगळें होगडावन कान घेवंक पुरो. जोब प्रवादीच्या जिवितान तेंत घडलें, ताचें म्हणलें आसलें सगळें ताणें होगडावन घेतलें, ताचें म्हणलें आहलें पुरो ताचेर आम पयस गेलें, ताची बायल भुरगीं इश्ट मंत्रां सगळें ताणें वगडावन घेतलें. पूण त्या घडये देवाची स्तुती करता, देवाक अर्गां दिता, देवाक तो नांवारता, एका निजा देवाक. ताका जायत्यांनी सांगलें, तुजो देव खंय आसा? ह्या कश्टा वेळार, ह्या पिडे वेळार, ह्या समस्या वेळार तुजो देव खंय आसा? ताणें तुका सांडलां, त्या देवाक शिराप घाल, त्या देवाक आण दुरसा, त्या देवाक वायट माग. पूण ज्यो प्रवादी म्हणटा ना, देवान दिलें, देवान वेलें, देवाचें नांव सदैव जावं. देवान दिलें, देवान वेलें, देवाचें नांव सदैव जावं. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. मोगाच्या भाव आनी भयणी, एक घडये कश्ट आसूंक पुरो, समस्या आसूंक पुरो, सलवणी आसूंक पुरो, सडवणे आसूंक पुरो, पूण एक उडास दवरया, आमचो देव बळवंत देव. मुरये मायक बोडव्यान ती बरी खबर हाडलेल्या वेळार हेंच बोडव्या मुखांत्र मुरये मायक सगळ्या मनशा गोळा परगट जाल्लें. देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना, म्हज्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. आतां पाद्रामान ते घडी सांगलें, 2 याजकांक कैद केलें, जर तर आज इतली बदलावन जाल्या जाल्यार म्हज्या देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. हें सत, म्हज्या देवाक, म्हजो देव तो जिवो देव, मेल्लो जीव न्हय, म्हजो देव अरे एक पळोवचो देव. जावंक पुरो कश्ट दूख आसूंक पुरो, एका घडये तेंत निमाणे पर्यान पर्यान न्हय, आनी एक घडये आमच्या जिवितांत बदलता. मोगाचें न्हू, निमाणो शुक्रार आसल्यान मात्र आमी म्हणटा पास्कांचो आयतार, जिवनपणाचो आयतार. निमाणो शुक्रार नातलो जाल्यार पास्कांचो आयतार आसचो ना. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत निमाणो शुक्रार आसूंक पुरो, पूण उडास दवरया, पास्कांचो आयतार आसा, जिवनपणाचो आल्लेलुयाचो आयतार, तोय म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आसा. कश्ट दूख शाश्वत न्हय, थोड्या घडयांचें थोड्या दिसांचें तें बदलता. ज्यो प्रवादीन कितें ओगडायिल्लें त्या पातयेनीन, त्या बावरतान, त्या बरोवशान सगळें ताणें फाटीं जोडलें, हें ताकाय मेळ्ळें. आमचो देव तसलो बरो देव, आमचो देव तसलो बरो देव. म्हजें आनी म्हजें घराणें चलोवन व्हरचो सांबाळचो देव, म्हाका आनी तो सांडिना. मोगाचें ना, त्या देखून आमी खंयच्याय देवा फाटल्यान धांवचें नाका, माट मंत्रा फाटल्यान धांवचें नाका, वस्तू फाटल्यान धांवचें नाका, भांगर शिंगाराक देव म्हणून मान करचो नाका, आराधन करचें नाका. बगार म्हजो देव ताच्या गोपांत म्हाका वागायचो, म्हजो देव आमकां त्या शाश्वीत बसयलेल्या गांवाक पावोवचो, आमचो देव आमच्या सांगात आसचो, कृपेन आमकां बरचो. तर मोगाचें न्हू, ह्या देवाचें आराधन करया, ह्या देवाची स्तुती आमी करया. एक घडीभर आमचे दोनी दोळे हात धांपून, दोनी हात एक घडी आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. म्हजें आनी तुजें त्या एकाच निजा देवाक, त्याच एका निजा देवाक आमी पातयेवची, ताका आमी समर्पण करया आनी म्हणया, तुजेर एकल्याचेर मात्र हांव पातयेता. म्हज्या निमाण्या शुक्राराच्या दिसा, म्हज्या जिविताच्या आलेल्याच्या आयतारा, जिवनपणाच्या आयतारा, हर एका घडये तुजेर एकल्यार मात्र पातयेता आनी म्हजी उतरां जावंक पावतली तींच आमी म्हणया आमच्या सोमयाक देवान दिलें देवान वेलें देवाचें नांव सदैव जावं. म्हज्या कश्टा वेळा, म्हज्या संतोशा वेळा, म्हज्या दुखा वेळा, म्हज्या बरेपणा वेळा म्हजी उतरां तींच जातलीं. देवान दिलें देवान वेलें देवाचें नांव सदैव म्हणून आमी म्हणया मोगाचें नांव. आनी आमकां ताच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया, ताच्या पवित्र हातांनी आमी देवया. म्हजो आनी तुजो देव बळवंत देव मोगाचें नांव, बळवंत देव, असाध्य म्हणलें नातुरलो देव, सक्कड संगती तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत साध्य आसलो म्हजो देव एकलो मात्र तो जिवो देव मोगाचें न्हू. ताका असाध्य म्हणलें खंयचें ना. मेल्ल्यांक जिवांत उठयल्लो देव, कुरड्यांक दिश्ट दिल्लो देव, मोन्यांक सल आयक अशें केल्लो आनी थोंड्यांक सल अशें केल्लो देव म्हजो आनी तुजो देव. असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना. तर आमकां ताका संपूर्ण तरान समर्पण करया. ताची ओडवीक, ताची पदवी, ताची महिमा आमी वळखून घेवया मोगाचें न्हू. म्हज्या आनी तुज्या जिवितान ताचें वर्तेपण आमी वळखून घेवया. म्हज्या आनी तुज्या जिवितान मोगाच्या बाबा आनी भयणी असल्या देवाक आमी आमकांत समर्पण करया. असल्या देवा मुखार आमी सरपडया मोगाचें न्हू. असल्या बळवंत देवा मुखार, असल्या जिव्या देवा मुखार आमी सरपडया मोगाचें न्हू. असल्या देवाक आमी स्तुती करया, असल्या देवाक आमी नामाडया, असल्या देवाक आमी अर्घा होगळाप दिवया मोगाचें न्हू. तेन्ना सगळं आमी उबे रावया. आमच्या बाबा संगी आमी गावया गीत हांव आनी म्हजें घराणें. देवा तुजी सेवा करतले हांव, तुका आमी आराधन करतले हांव, तुका आमी स्तुती करतले हांव, तुका आमी मान होगळाप दितले हांव. आनी देवा फाटल्यान तुका सांडून आमी वेचे ना, खंयच्याय मनशा फाटल्यान आमी वेचे ना. बघा तूं एकलो मात्र म्हजो बळवंत देव म्हण वळखून तुका आमी स्तुती करतले हांव, आराधन करतले म्हूण आमी आमकां त्या सोमयाक समर्पण करून ताचेर अखंड पातयेनी भावार्थ दवरून त्या एका देवाक आमी आराधन करून स्तुती करून हें गीत आमी गावया मोगाचें न्हू. हांव आनी म्हजें घराणें, हांव आनी म्हजें घराणें, देवा तुजी सेवा करतले, देवा तुजी सेवा करतले. चोरतनेचे आलतडी, चोरतनेचे पलतडी, चोरतनेचे आलतडी, चोरतनेचे पलतडी, कैसराव आसलरी, कैसराव गेलरी, कैसराव आसलरी, कैसराव गेलरी. देवा तुका सदां कलते जातले, देवा तुका सदां कलते जातले. सर्वेस पोरा तुका सांडिना, सर्वेस पोरा तुका सांडिना, अन्या देवांक मानिना, अन्या देवांक मानिना. कित्याक पळ्यार तुवें आमकां सोडयलाय, कित्याक पळ्यार तुवें आमकां सोडयलाय. गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयला, गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयला. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले, हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले. सेवा तुवें आमकां बक्षिलाय, देवा तुवें आमकां बक्षिलाय, दया दाखोवन आमकां सांबाळ्ळाय, दया दाखोवन आमकां सांबाळ्ळाय, बसयलेल्या गांवाक आमकां पावयलाय, बसयलेल्या गांवाक आमकां पावयलाय, दुस्मना तावन तुवें आमकां निवारलाय, दुस्मना तावन तुवें आमकां निवारलाय. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले, हांव आनी, हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले. चोरतनेचे आलतडी, चोरतनेचे पलतडी, कैसराव आसलरी, कैसराव गेलरी. देवा तुका सदां कलते जातले, देवा तुका सदां कलते जातले, देवा तुका सदां कलते जातले. सदां कालते जातले.